आसतना ताका खूब कारणां आसलेलीं फाटल्यान. कारणां कितें कितें आसलेलीं पळय तेजें सविस्तर विश्लेशण हांव तुमकां जेन्ना हांगासर मांद्रे ग्रामपंचायतीची आतां कितें जालां, आयज कितें जालां की आयज सरपंच जो आसलो तेचेर नो कॉन्फिडन्स हाडल्याच्या नंतर आयज ते नो कॉन्फिडन्स प्रूव करच्या खातीर आयची बैठक आसली आनी ती आयज मेजॉरिटीन पास जाला. सो आयज प्रशांत नायक म्हणटात ते ऑफिशियली म्हणटात तशें ते आतां एक सरपंच जाल्लेले आसा. आयज जी प्रक्रिया जी आसलेली पळय ती नो कॉन्फिडन्स प्रूव जावपाचें काय न जावपाचें तेचेर आसा. तुमी जो म्हाका प्रश्न केला पळय रिगार्डींग शपथ वगैरे, सो हेचेर सविस्तर विश्लेशण हांव जे दिसा मांद्रे ग्रामपंचायतीची सरपंच पदाची निवड जातली, निवडणूक आसतली, त्या वेळाचेर तुमी बी हांगा आसतले, त्या वेळाचेर सविस्तर विश्लेशण हांव त्या दिसा करतलो. कित्याक 12 ऑगस्ट 2022 टील 6 सप्टेंबर 2022 पर्यंत कितें कितें घडलेलें आनी ताच्या नंतर म्हणटा तशें जेन्ना 11 मार्च 2024 ह्या दिसा प्रशांत नायक जे सरपंच जाले त्याच्या पयलीं कितें घडलेलें हेचें सविस्तर विश्लेशण हांव त्या दिसा करतलो. त्या दिसा तमाम मांद्रेकाराकच न्हय तर तमाम गोंयच्या जनतेक मिडियाच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळें जें कितें एलॉब्रेशन आसा तें करपाचें आसा. कित्याक हे पॅनल जे घडलेले पळय त्या वेळाचेर म्हजे मित्र, कित्याक म्हजे जवळचे मित्र, इज नॉट माय पॉलिटिकल फ्रेंड, मांद्रेचे ऑनरेबल MLA जी दारोडकर जे आसा पळय हेंकां हांवें केन्नाच 2019 सपोर्ट करूंक ना, 2022 सपोर्ट करूंक ना. पण एक आमची मैत्री जी आसा पळय ही मैत्री तेची आनी म्हाजी 2002 पासून आसा. तो एक स्पोर्ट्समॅन, आमी तेजो खेळ बघपाक वतले, बरो व्हॉलीबॉल प्लेयर, आमी ताका खेळपाकय बी हाडटाले आनी बॉन्डिंग आमच्या तेन्नाच्यान आसलेलें. सो तेच्या नंतर जे पंचायत घडलेली 12 ऑगस्टाक तेणी घडयल्ली, मागीर 22 ऑगस्टाक आमी घडयली, 23 ऑगस्टाक नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडले, 6 सप्टेंबराक हांव सरपंच जालो. त्याच्या नंतर हांवें 18 म्हयन्याचो कालावधी पूर्ण करून 21 फेब्रुवारी 2024 ह्या दिसा रेजिग्नेशन दिलें, जें हांवें ऑफिशियली 2 म्हयने पयलीं डिक्लेअर केल्लेलें. त्याच्या नंतर 11 मार्च 2024 दिसा प्रशांत नायक ह्या पंचायतीचे सरपंच जाले. सो हे सगळे घडामोडी हांव कथीत करता वेवस्थीतपणान, पण आतां तेचेर भाश्य करप हें खंय तरी एक म्हणटा ते शिता आदी आमी मीठ गिळटा पळय गांवठी म्हणा त्या पद्दतीन जातलें. सो सविस्तर विश्लेशण कितें कितें घडलेलें, कित्याक आय डोंट वॉन्ट टू ब्लेम एनीवन, म्हाका कोणाक आरोप प्रत्यारोप कोणाचेर करपाचो ना. आमदाराक पूर्णपणे खबर आसा. ऑनरेबल MLA मांद्रेचे 21 ऑगस्ट 2022 ह्या दिसा सांजच्या 6:30 वरांचेर म्हाका पर्सनली येवन मेळ्ळें. हांव कोणाक मेळोंक वचूंक नासलेलो, खंय मेळ्ळें, म्हज्या बरोबर थर्ड पर्सन कोण आसलेलो हे सगळें हांव जे कथीत तुमकां मिडियाक त्या दिसा हांव कथीत करतलो. पण ताच्या पयलीं म्हणजे सरपंच निवडी पयलीं हेचेर म्हाका कांयच भाश्य करपाचें ना. कित्याक MLAन म्हाका कितें वोट दिल्लेलें, कितें आमचें ठरलेलें, पंचायत मंडळाचें कितें ठरलेलें हेचेर हांव सविस्तर विश्लेशण हांव त्या दिसा करतलो. कित्याक आराध्य दैवत गणपती जो आसा पळय ह्या गणपतीच्या आशिर्वादानच संदीप जो आतां रियाज वाड्या वयलो तेकाय बी खबर आसा हांव ल्हानाचो व्हड जाला आनी आयज ह्या स्टेजी पर्यंत कसो कसो पावला, हांवेंनय बी भरपूर लायफान कश्ट केलें. सो गणपती जे आसा, हांव गणपतीचो भक्त हे सगळ्या दुनियेक खबर आसा आनी त्या गणपतीच्या विश्वासार आनी आशिर्वादानच हांव ह्या मांद्रे ग्रामपंचायतीचो सरपंच जालो. आनी त्याच्या नंतर विश्वास कसो कसो चडाय, विश्वासाक चडे गेले पळय हाचें हांव विश्लेशण करपाचो आसा. जशें आत्तां प्रशांतान सांगलां की म्हाकाय बी उडोवपाचे प्रयत्न जाले, म्हाका उडोवचे प्रयत्न करचे खातीर कितें 3ऱ्या म्हयन्याचेर म्हाजेर नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडच्या खातीर प्रयत्न स्टार्ट जाल्लेले. सो ताका लागून आय एम नॉट ब्लेमींग एट दीस स्टेज MLA. पळय म्हाजे कोण तरी 2 जाण वचूंक जाय तेन्नाच हांव पडटलो. MLA हांगा वोटींग नासता, वोटींग आसता ते मेंबर्सांक आसता. सो आयच्या स्टेजीचेर म्हाका कोणाक ब्लेम करपाचें ना. म्हाका जे MLAन कितें कमिटमेंट दिलेलें कळ्ळें, त्या कमिटमेंटाच्या बाबतींत म्हणटा तशें हांव ही जी निवड आसा त्या निवडी पर्यंत हांव रावतलो आनी त्याच्या नंतर म्हजें फुडलें विश्लेशण कितें तें आसतलें कळ्ळें. अजून पर्यंत पळय म्हजें तेचें टसल पॉलिटिकली जाल्लेलें आसा, बिंग अ फ्रेंड कळ्ळें, म्हजें तेचें टसल जावन पॉलिटिक्सा खातीर वायटपण जाला. अजून पर्यंत हे सगळे घडामोडी जाल्याच्या नंतर म्हजो तेच्या कडेन कांय संपर्कय जावंक ना, ताणीय म्हाका संपर्क करूंक ना. कित्याक तो आयिल्लो म्हाज्या कडेन 21 ऑगस्टा दिसा की हें घडोवया म्हणून सांगपाक, सो तेणेय बी म्हाका संपर्क केल्लो ना. आमच्या फाटल्या दिसांनी बरेच म्हणजे विकोवपाक गेल्लेले आसात ते टसल, ते मिटतले हे बी हेची खंयच म्हणटात तशी लागीं लागसराक दिसना. सो हेचेर भाश्य जें आसा सविस्तर तुमी जे म्हाका विचारलें
रिगार्डींग कन्फेशन कळ्ळें तेचेर हांव त्या दिसा करतलो सविस्तरपणान करतलो आनी तुमी म्हाका जाय तो प्रश्न विचारूं शकता म्हाजी तुमकां पूर्णपणे मोकळी हांव प्रत्येक प्रश्नाचे म्हणटा तशें देव गणपतीक साक्ष घेवन म्हणटा तशें हांव तुमकां त्या दिसा स्टोरी कथीत करतलो कित्याक म्हाका म्हज्या लायफान आराध्य दैवत गणपती पेक्षा म्हाका आनी दैवत ना कळ्ळें म्हजी देवी कुलदैवत श्रीदेवी भुमिका आनी ग्रामदैवत भगवती सप्तेश्वर सगळे देव देवतांचो आशिर्वाद म्हज्या फाटल्यान आसा म्हाका खबर आसा म्हाजेर भरपूर संकटां आयलीं त्या वेळार कळ्ळें पण ह्या सगळ्या देव देवतांचो म्हाका आशिर्वाद आसलो म्हणून हांवें अभिमानान मांद्रे गांवची प्युअर 18 म्हयने सेवा केली म्हाज्या कडेन 2 वर्सांचो कालावधी MLAच्या फुड्यान हे डिस्कशन जाल्लेलें सो तेका लागून जे कितें कमिटमेंट ठरलेले पळय ते हांव सरपंच निवड जे दीस जातली त्या दिसा हांव एलॉबरेट करतलो